Pendem MLA Praveen Alekar along with GHI DC Vice Chairman Kedar Naik inspected the going work of Freedom Fighters Mark. After inspection, GSI DC Vice Chairman Kedar Naik assured speedy completion of work. Approximately कितलो टाइम लागतलो सो तेन्ना डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून म्हाका दिसता डिसेंबराचे पयलीं जाता इतले आमी ट्राय करतले कंप्लीट करपाक कित्याक हांगा एडिशनल एक 4 crores हेजो आनी एडिशनल एक्सपेंडिचर तांकां लागतलो आनी तेजें अप्रुवल कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान ते मातशे फुडें गेले सो आतां एडवान्स हांव MD कडेन आनी ऑनरेबल CM जे चेअरमॅन आसा तेंचे कडेन उलोवन बेगींतल्या बेगीन एडिशनल तांकां जो 4 crores हें आसा तेजे कडेन डिस्कस करून बेगींतल्या बेगीन हें अप्रुवल दिवया जे करून डिसेंबरा पयलीं तरी हें कंप्लीट जावंक जाय। हांव आतां म्हज्या मित्राक सांगतालो की 19 डिसेंबर एवरी इयर हांव धाकटो आसतना म्हजो आजो आनी आजी माय ग्रँडफादर एंड माय ग्रँडमदर बोथ आर फ्रीडम फायटर्स आनी हांव म्हज्या आजया वांगडा हांगा सदांच पयलीं धाकटो आसतना येतालो म्हणून आमकां इमोशनल टच आसा हांगा सगळ्या गोंयकारांक हांगा इमोशनल हेजो खूब वॅल्यू आसा सो ताका लागून हें बेगींतल्या बेगीन जावन हें बऱ्या तरेन हेजी उक्तावण जावचें। तशेंच आतां हांगा म्हाका कळून आयलें की आमच्या गोंयच्या सगळ्याकून व्हडलो फ्लॅग पोस्ट जो आसा तो हांगा आसा जवळ जवळ 45 meters हायट आसा म्हणटात तेजी सो होय बेगींतल्या बेगीन हांगा आमचो भारताचो फ्लॅग जो आसा तो हांगा होस्ट जावचो हें आमच्या सगळ्यांचें मत आसा। आमी जाता तितल्या बेगीन हें कंप्लीट करून ट्राय करतले। आतां हें आमचें हांगा इन्स्पेक्शन जातकूच परतें GSIDC ऑफिसान वचून कितें कितें हांकां कठिनाई येता कितें ऑब्स्टिकल आसा जाल्यार हेजेरूय आमी सुटका काडटले आनी हांव श्योर करता म्हणजे प्रवीण बाबा की बेगींतल्या बेगीन हेजें काम कंप्लीट करून कारण खूब तेंप जालो हें काम चालू आसा पूण तेजी कारणांत कितें काम चालू फुडें कितें आहा ताका लागून आयज आमचो GSIDCचो आमचो केदार नायक हो म्हजो बेस्ट मित्र आयज ताका हांवें सांगलें कितें तूं मातसो येवन आमी दोगूय मेळोन तें इन्स्पेक्शन करया आनी जाता तितलें बेगीन हेजें काम कित्याक लास्ट इयर जे आमकां CMान उतर दिल्लें कितें ऑगस्ट पासून हे 15 ऑगस्ट पासून हे जाता तितलें कंप्लीट करून दितलो म्हाका दिसनासलें कितें हें जातलें अशें म्हणून हांवें म्हटलें तूं येवन खऱ्यांनीच पयल्या बरें इन्स्पेक्शन केलें मागीर आयज हांगासर येयल्यार कळ्ळें कितें खऱ्यांनीच हेजें काम मातशें फुडें वयतलें जाल्यार कित्याक जी गोश्ट बरी आसा बरें करता हें जाल्यार तें मातशें फुडें वचोनूय कांय प्रॉब्लम ना पूण बरी आमकां हें मेळटलें ताका लागून हें जाता इतलें फास्ट तेंच्यांनी घेतलेलें आसा आनी आतां तेंचो थोडो आनी कॉस्टूय तेंचो वाडलेलो आसा। पयलींचो कॉस्ट पयलींचो कॉस्ट 10 CR आनी 4 CR तेजे वाडलेले आसा। भाई आनी एक प्रश्न करता आता तुमी 3 वर्सां जाले तुमकां आतां आनी तुमी आयल्या उपरांत हो काम नेटान चल्ला स्मारकाचो हेच्या पयलीं कित्याक जावंक ना? हेज्या पयलीं कित्याक जावंक ना तें तुमकां खबर आसता तें हांव कांय सांगूंक ना जितलें म्हाजे कडेन जाता पळय तितलें हांव घडोवन दितलो आनी जो पळय आयज म्हाका आमकां बऱ्यान बरो आमकां डायनेमीक हो CM मेळ्ळो आनी आमकां बरो पाठिंबा दिता आनी जाता तितली फास्ट आमची कामां करून दिता। तशेंच आयज आमी सगळे MLA तशें मिनिस्टर आमी खंयसरूच कमी पडोंक दिना आनी जाता तितली फास्ट आमी कामां करून दिता।